देखिए, कांग्रेस पार्टी का संविधान और बाबा साहब ने लिखा हुआ संविधान कोई अलग नहीं है। शायद आपने कांग्रेस पार्टी का संविधान पढ़ा हो, उसमें वही बातें हैं कि हमारे पूरे देश में हम समता और समाजवाद लाना चाहते हैं। संविधान में क्या है, दूसरा क्या है? इस देश में जो डेमोक्रेसी है, सर्वधर्म को लेके चलने वाली बात है, जो संविधान में है, संसदीय हमारी प्रणाली है, उनको हम आगे ले जाना चाहते हैं, वही संविधान में लिखा हुआ है। और वही कांग्रेस के जो संविधान है, मूल उद्देश्य है, उसमें भी यही लिखा हुआ है कि इस तरीके से हम आगे बढ़ना चाहते हैं। मतलब एक नाणे की दो साइड जो है, एक कांग्रेस का संविधान, दूसरी तरफ संविधान जो देश का लिखा हुआ है, एक ही नाणे के दो बाजुएं हैं, तो उसमें कोई अंतर, कोई अलग ये नहीं है। बीजेपी जैसा नहीं कि तोड़ फोड़ करो, उसमें संविधान की चिंता नहीं है। वो कहते हैं कि नहीं, अमुक पूरे देश में ये पता है कि संविधान जो फंडामेंटल राइट हमारे है, वो फंडामेंटल राइट वो सबसे पहले संविधान ने समावेश है, उसको जैसे के वैसे रखना ये हमारा कर्तव्य है, ना कि कोई धर्म का नाम से कोई इंसान हो उसको दूर कर दिया, किसी को नज़दीक कर दिया। इस धर्म सबको ये करने का अधिकार है देश में, संविधान के तहत है। कोई फंडामेंटल राइट में है धर्म, सबने अपना अपना धर्म ये करना चाहिए, उसके लिए जो भी जरूरत है वो शासन उसका उस तरीके से मदद करेंगे। लेकिन जो सभी धर्म के लोगों को जो अधिकार दिए हुए हैं, वो भी अधिकार आप छीन नहीं सकते, ये संविधान में है। उसी को हम आगे बढ़ा रहे हैं कि जो वंचित लोग हैं उनको आगे ले जाने के लिए राहुल जी ने जो कहा है जिस तरीके से, उसी को हम आगे ले जा रहे हैं। और गोवा में भी हमारा वही कार्यक्रम हम यहाँ पे कर रहे हैं, जैसे डिस्ट्रिक्ट है, ब्लॉक है, गांव तक है, तो सभी प्रोग्राम मनाएंगे। सभी हमारे जो लीडर्स हैं वो घर घर तक, गांव गांव तक जा रहे हैं, लोगों की इस बात का एहसास करा रहे हैं कि हम मजबूती के साथ आपके साथ है, सभी जाति धर्म के लोगों के साथ हम हैं, ये मजबूती के साथ हम आगे जा रहे हैं। ये लोगों को बताने का ही काम हमारा। पळय, सध्या आयज तर आमचो भारत फ्रॉम इंडिपेंडन्स आयज कित्याक मजबूत जाल्लो, एकजूट जाल्लो, एक फेविकॉला भशेन, the recipe was संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन जे बाबासाहेब आंबेडकरान करून हाडलेले। बट आयज प्रयत्न आसा भारतीय जनता पार्टीचो, ग्रावंड is slipping, तर तांचो टायम टेस्टेड रेसिपी कितें, लोकां मदर फूट घालपाचें। आतां फूट घालप म्हणजे that is against the constitution. So आमचो काँग्रेस पार्टीचो प्रयत्न आसा आख्ख्या भारतान की लोकांक एक कॉन्फिडन्स दिवपाचें that we will ensure that the constitution remain supreme. आनी बीजेपी कशेंच आमी संविधानाचेर हात घालूंक दिवचे ना, because संविधान तर वीक जालो जाल्यार आमचो देश वीक जातलो। सो त्या खातीर आयज सगळे लोक आयल्या तांकां एक कॉन्फिडन्स दिवपाक that Congress party will stand with the people and ensure that आमचो कॉन्स्टिट्यूशन मजबूत आसतलो। म्हाका दिसता आमचे इन्चार्ज माणिकराव ठाकरेजीन तुमकां ब्रीफ केला। आमचे ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीन डिसेंबर गेल्ल्या वर्सा बेळगांवां अधिवेशनाक आमी थंय जाहीर केल्लें की पुराय देशभर संविधान बचाव अभियान हें काँग्रेस पार्टी चालू करतली। आज आमी 11 मतदारसंघ कवर केले। आतां संविधान बचाव अभियान हें म्हाका दिसता हाजे जर खरो अर्थ जर आमी पळयतले जाल्यार आज खरोच संविधान आमचो धोक्यान आसा। आमी ज्यो आतां 11 मतदारसंघान गेले थंय आज लोकांक लायट ना, लोकांक उदक ना, लोकांक मेडिकल फेसिलिटी ना, लोकांचे जे बेजीक गोश्टी ज्यो आसा पळय त्यो लोकांक मेळना। सो संविधान जे प्रत्येक नागरिकाक आपलो अधिकार दिता, आपले रायट्स प्रोटेक्ट करता, ते संविधानाचे आज खंयच पालन जायना। आनी हे बीजेपीचे सरकार हो डॉक्टर प्रमोद सावंताचो सरकार, पयर आमी पळयलें की संविधान हत्या दिवस मनयता आनी कोणा बरोबर मनयता। हे भारतीय जनता पार्टी आज संविधानाचो वापर करून आज हे एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनान गेल्ले आसा। आनी दिगंबर कामत जाणे संविधानाच्या गायडलायन्सा अंडर जो निवडून आयिल्लो लोकशाही पद्दतीन, तो अंडर 10 शेड्यूल डिफेक्शन करता, संविधानाची हत्या करता आनी त्या सायडीन वता आनी थंय भाशण दिता. म्हाका दिसता हांकां कसलोच मोरल अधिकार ना. आमी सांगिल्लें की मुख्यमंत्र्यान गांधीक जी हत्या केली ते व्हिडिओ थंय लावचे, गोधरा कांड जालो ताजो व्हिडिओ थंय लावचो. ज्या पद्दतीन तुमी दोनदां पयलीं 10 आनी 8 MLA संविधानाची हत्या करून पळय आमदारांक व्हेले गोंयच्या, ताजे तुमी थंय कॉम्पिटिशन लायात, लोकांक ते एसे कॉम्पिटिशन बरोवपा लाया भुरग्यांक. म्हाका दिसता आज पुराय गोंयभर बाब कॅप्टन विरियाटोन सांगले, आमचे विरोधी पक्ष फुडारी जे येता ते पावसाचे अधिवेशन, जे लोकांचे बारीक समस्या, लोकांचे बारीक प्रश्न जे आज संविधानान तांकां अधिकार दिल्या ते मेळना, ते आयकपाक आज आमी गोंयभर भोंवतात. आज आमी वास्कोच्या शहरान 3 मतदारसंघ वास्को, दाबोली, मुर्मुगांव ह्या जनते कडेन संवाद करपा आयला, तांचे प्रश्न कितें आसा ते आयकपा आयला आनी आमचो आमचे आमदार, आमचे खासदार जे जे लोकांचे प्रश्न ग्रिव्हन्सीस आसा ते आमी रायट फोरमाचेर उठयतले. आमचे ठाकरेजी जावं निंबळकर एकठांय जाले, आमचे पार्टीचे प्रेजिडंट आनी कॅप्टन आनी दुसरे काँग्रेसाचे. आज चोयल्यार एक undeclared emergency day in day out गोंयांत आसा. अनडिक्लेर्ड इमर्जन्सी बेसीक नेसेसिटीज, जावं उदकाचे प्रश्न, अनएम्प्लॉयमेंटाचे प्रश्न, कम्युनल हार्मनी जी गोंयांत आसताली ती कम्युनल हार्मनी पाड घालपाचो प्रश्न, धर्मा मदें जाती मदें फूट घालपा प्रयत्न हो बीजेपी सरकार आज गोंयभर होच फिडबॅक आमकां मेळटा. So we are in an undeclared emergency day in day out every day, and the BJP from the feedback that we get from the people across the state is that in 27 the BJP will get a befitting reply. The people will use their constitutional rights and make sure that these people are all sent home. Enough of your dadagiri, enough of your hukumshai. This is the message I believe all across the state when we are moving across. And there are several issues that the people are, when we are interacting, all these issues would be taken up in the upcoming Legislative Assembly and the upcoming Parliament. As such, there seems to be a coordination. So आमकां खात्री आहा की आज आमचें गोंय, जें माणकुलें गोंय, has to be freed from the clutches of the corruption led by this BJP government. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.